वंदन्तु का सोमिया, वंदन्तु का सोमिया, दिस novo udero aico maca, tuja moga cascello, tuja dayeclalello, otmamoso, yung Paulo Asia, tuja mandirat, वंदन्तु का सोम्या. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमयाचे सुख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून जेवया. काल संधान दुग्धोतेल्यान बोगसणे निवच्या तुका बापान नाडला, सोम्याका कुदकोर, सोम्याका कुदकोर, तूं पात्यांका पोंगायलाय, क्रिस्ताका कुदकोर, क्रिस्ताका कुदकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सोम्याका कुदकोर, सोम्याका कुदकोर. सोटोद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सोटोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमच्या काकूतकारा बापा, तुज्या आदारान मात तुका फावो ते परी आमी तुका तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बासायलेलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आडलून पडना जावच्याक तूं आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. बागेवन पावलून रोमकारान बरयलेले चिटी वेले वाचप. एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता ताणें सोमूट पाळ्ळी. अर्दवार करूं नये, जिवेशी मारूं नये, चोरूं नये, खोटी आशा धरूं नये. आनी हेर कसलीय आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना, म्हणटोच समूच सोकली मेळून मोग. देवाचें उतर हें जाबाब, बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. आनी एक फावट, बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता, ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा, तो मनीस बागी. ताची संसद प्रेतुमीचेर बोलीस जायत वेतली. प्रमाणीक मनशांची संसद सुदैव जाबाब, बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. बऱ्या मनशान काळोखांत उजवाड कसो तो परजोळटा, कित्याक तो कोणवाळो, दयाळ काळजाचो आनी सुगुणी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. जाबाब, बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. जेजूच्या नांवा खातीर बेमान मोक्षांत जाल्यार तुमी खरेंच बागी. देवा आत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा.
Sorves porak zoi, zoi, sorves porak zoi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं लुका पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. खूब लोकांचे सोमे जेसू बरोबर चलताले आनी ताणें वळोन तांकां म्हळें, जो कोणूय म्हजेशी येत आनी आपलो बापूय, आवय, बायल, भुरगीं, भाव, भयणी हांचो आनी आपल्या जिवाचोय द्वेस करिना जायत, ताच्यान म्हजो शीस जावन वचो. आनी जो कोण आपलो खुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येना, ताच्यान म्हजो शीस जावन वचो. तुमचे भितरलो कोणूय एक कोपूर बांदूंक सोदीत जाल्यार तो सोंपोवंक गरज तितलो खर्च आपणा लागीं जायत की ना हाचो आदीं पयलो बसून अदमास करचो ना काय? ना तर बुनयाद मारल्या उपरांत काम शार्ती पावूंक ताका तांकना जाली जाल्यार पळयतात तितली ताच्यो मस्कऱ्यो करून म्हणटलीं, ह्या मनशान बांदून हाडायले पूण ताच्यान सोंपोवंक नसो जालें. वो कोण राजा दुसऱ्या एका राजाचेर झूज करून वेतलो जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000 फौज हाडटा ताका आपणाच्यान फुडो करूंक जाता की ना तें आदीं पयले बसून चिंतिना. जायना तर तो पयसूच आसतना निरोपी धाडून समाधानाची बोली करुया म्हूण मागतलो. तेच भाशेन तुमचो मोडलो कोणीय आपणा लागीं आसत तितल्याकूय पाट करिना जाल्यार ताच्यान म्हजो शीस जावन वचो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवन पावलो रोमकारांक सांगता, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय रिणान रावूं नाकात म्हणटा. आनी फुडें म्हणटा, मोग पेल्याक कांय वांकणें करिना. एकाच उतरान तो आमकां पावलो आमकां मोगान रावोंक, एकामेकाच्या मोगान रावोंक सांगता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू आमकां दाखयता की आमी ताचो पाटलाव करता जाल्यार ताका पयलो जागो दिवंक जाय. शेवटाक जेसू म्हणटा, आपणा लागीं आसत तितल्याकूय पाट करिना जाल्यार ताच्यान म्हजो शीस जावन वचो. कसल्या वस्तूंक? सगल्यो वस्तू आनी तेच परी फामील आनी आपलो जिवूय पाट करून जेसू पयलो जागो दिवंक जाय आमी. आनी दुसरें जेसू म्हणटा, आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना जाल्यार ताच्यान म्हजो शीस जावन वचो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, एकामेकाचो मोग करूंक आनी जेसू पयलो दवरूंक आमच्या जिवितान देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता, पृथ्वीन दिला बुरशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासनां देवाक जोय, सासनां देवाक जोय, सासनां देवाक जोय, सासनां देवाक जोय.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा udarponandak soro bedoitão daqualendila munsha vauran kella dosa tolo atmik pimon sasna devak soi sasna devak soi sasna devak soi sasna devak soi. म्हज्या बाबडीनो म्हजें तुमचें बलिदान सटपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र चोवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. कनबळे बापा, ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटोवणी तुजे मुखार चडूं तिका लागून तुजे शुभां काकुतीचो पावस आमचे तुज्या बाकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोत वेदारा आनी सासणाच्या देवा सरकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगळो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 नर्मरांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान दारुनी मेरेन पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन खोश मरण सोंसून घेवचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच करी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करार. Mawataco good purgatoria, Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu noviarie tolo,
बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वर बडेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोट सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवंत बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवंत जोसेफीच्या पोती सांगाता, बागेवंत दोन दुतां आनी सोदकाली तुका मारवल्यार त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बाबा, सोड बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दी घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर फाटकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतली वाटाय. कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोमयाचे सुक्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक वडय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पवार्थाचेर दिसता आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्याचे सुक्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक घेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुबाकी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या खालसान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या खालसान आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच
मुझे बराबर एकवटून राव तुझे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. Kiitten jeutoloi ani kiitten nestoloi usko korinaka. Deus narsolginco mogal bapoi tu so glendi tolo duka. Nodor tuji voiliando bahar sukni kertak pole otrolar vumpinan tiluvinan donan borinan turitan kakain sunena. Kitten jeutoloi ani kitten nestoloi usko korinaka. Deus narsorginco mogal bapoi tu soglen sedih tolo tuka. स्वपदवेदारा आणि काकुतकारा देवा तू समोर सगळे रचनेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाची पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती जावंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेन आसलेली बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां आत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. स्वपदवेदार आनी दयाळ बापा तुजें देवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक परसड अशें कर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी घोटायेन भरल्याय. तातूंत भासायिल्लें सर्गीचें सूख सोडूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. स्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारिया कृपेन भरलेले माये आमच्या देवाचे म्हाका तुज्या भुरग्यां पासत पातक्या पासत दी. Ostoria भितर सदा सोदोय इवेचे अदृश्ट काडून आमकां सोडोय माय. म्हाका भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव. आमेन.